सेगीत पडपी पावसाक लागून शेनवारा राजधानी पणजेंतल्या सांतिनेज वाठारांत आशिल्ल्या एकमेव सिमेत्रीची वणत कोसळ्ळी. तशेंच ह्या सिमेत्री कडेन कोयराच्यो राशी साचिल्ल्यान थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या. सध्या पणजे महानगरपालिकेच्या अधिकाऱ्यांनी ह्या सिमेत्रीची पळोवणी केल्या. तशेंच ही वणत दुरुस्त करतले अशें उतरवी ताणें दिल्या. कालूय आमचो सीसीपीचो मेयर आहा पळय, तेणें एक प्रेस नोट दिल्ल्या कडेन आहा जी कॉलेप्स जाल्या पळय ऑल हेचे सिमेंट्रीची, सांतिनेज सिमेंट्रीची, आनी तेका निचेस आहाय पळय, तेका आमी निचेस म्हणटा. हे आतां हे आहा दिश्टी पडटा पळय ते, हे आतां एक तेका एक सेंटिमेंटल वेल्यू आहा. पूण हे आमचे एक निमाणें घर, हे निमाण्या घराक लेगून आमकां हालीं तीन वर्सांचो हिंगा आमची डेड बॉडी हिंगा 3 वर्सांचो आमकां वेल्यू आहा. वो आमकां हालीं 3 वर्सां हो लेगून आमचो परमनंट न्हू. आनी जो पळय आमचे योग हें दवरता मेमरी दवरता योग सेंटिमेंटल वेल्यू, ती हितून आमी एक दोन आड्यांक घालून हे हितून निशान दवरता. सो तेंच आयज कॉलेप्स जालां. आनी जावं तें इनिशिएटीव घेतलां, जावं चर्चीन इनिशिएटीव घेतलां, वो आमच्या सीसीपींटी इनिशिएटीव, वेरी गूड. तेच आतां हे तुका हे तुका सगळे आतां मबलाचेर वो ग्रॅनायटाचेर पळय आहा त्यांनी तितून आमचे एक लास्ट एक बॉडीचे हे आसता, हाडांचे हे आसता, घालतात आमी हे करून एक लास्ट मेमरी हे दवरता आमची फॅमिलीचे. आनी तेच आतां पडलेल्या कोणान आहा, हे तर आमचे परमनंट न्हू, हे पळय ग्रेप्स आसता ओन्ली फॉर 3 इयर्स आसता, ते आमचे परमनंट न्हू. परमनंट आमचे कितें दवरता एक मेमरी दवरता जाल्यार तेच आतां पडून येयल्ल्या कडेन आहा. आनी आजण ते हे करतलेत म्हणून जेणे पळय इनिशिएटीव घेतला, तेणें पळय दाखयला. म्हजो एकूच रिक्वेस्ट, जे आतां कोण पावनात, तेणें मिटींग दवरल्या, कोण पावनात न्हू, तेंचे एक सेंटिमेंटल वेल्यू कुशीन हें करचें आनी बांदतोच मागीर ते हारले पळय त्या जाग्याचेर हें करचें म्हणून. फाटल्यान हे पळय जायतो गार्बेज उडयल्ल्या कडेन आहा म्हणून हो पळय, तो आतां हो गार्बेज एक रिलिजियस सेंटिमेंटल हें आहा आमचो प्लेस आहा, तेसलो ना गार्बेज घालचो एतल्या जाग्याचेर. आनी इवन इफ इट इज प्रायवेट प्रॉपर्टी, तो ओनर कोण आहा पळय तेणें मातशें तेजेर नदर मारची आनी तें साफ करून दवरचें. आनी जरी तर मुन्सिपालिटीक आहा, हांव रिक्वेस्ट करता मुन्सिपालिटीक तेलो बरो हाडून एकल्या प्लेसीस कडेन फाटल्यान हें करचो न्हू.